पंचायतीची मिटिंगेकय जे 3-4 मेंबर आहा पळय न्हू तांकांय मॅनेज करता, खंयची मिटिंगे येवपाचे, खंयची मिटिंगे ऑब्जेक्शन घालपाचें, हें सगळें तेणें करता. हे रुलींगवाले आहा पळय न्हू, जे इलिगल कांड करता पळय न्हू, ते मेंबराक एनवलपाय पावोवपाची हो बिलिंग क्लार्क करता. म्हयन्या तेंची पळय मिटिंगेची कितें एनवलप वयता पळय न्हू, विटामीन एम नाल्यार हाजीचो बुटवो, हेंवूय पावोवपाचें काम करता. हेणें इतली पळय माया एकटेन केल्ली आहा पळय न्हू, हेजेर म्हाका दिसता सरकारान विचार करपाची गरज आसा की पंचायती तिजोरी लुटून माया केल्ली आसा. डेरिक वालिसान पंचायतीची तिजोरी लुटून 3-4 गाडी चलयता तो, 1 आनी 2 न्हू, 4 गाडी चलयता आनी प्रायवेटूय गाडी चलयता. तांकां खंयच्यान पुसतलो त्यो गाडयांक? ही पंचायतीच्या लुटीचेर चल्लेली आसा. आनी तांकां कोणाच्या ऑथॉरिटीचेर तांकां बंधन ना. ते पंचायतींतल्यान सेल्फ चॅक काडटात, पयशे खाता, नाजाल्यार इलिगल बील काडटात, पयशे खाता. नमस्कार. माननीय मुख्यमंत्री आमचो दोतोर प्रमोद सावंत, तसोच पंचायत मिनिस्टर मोहीन गुदिन्हो हांकां हांव सांगपाक सोदतां, बाबा आमी वारंवार जी सरकाराचेर टिका करता पळय न्हू, ही तुमचेर पर्सनल टिका करिना. हे जे तुमचे डिपार्टमेंट आसा पळय न्हू, हे खंय तरी फेल जाल्लें आसा. एडमिनिस्ट्रेशन खंय तरी कॉलेप्स जाल्लें आसा. आनी आमी वारंवार कंप्लेन करून सुद्दां जेन्ना एक्शन जायना पळय न्हू, तेन्ना आमी हे व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान तुमचे फुड्यान हे नदरेक हाडपाचे एक प्रयत्न करतात. नदरेक हाडले नंतर खंय तरी आमकां दिसता की तुमी तेजेर एक्ट जातले. पूण आयज आमी वारंवार तुमचे नदरेक हाडून सुद्दां ज्यो इलिगलिटी करप्शन जाता पळय न्हू, ते एक्टूच जायना तुमी. वयल्यान आनी तांकां प्रोत्साहन करतात. आनी ताका लागून आमकां वारंवार सरकाराची टिका करची पडटा आनी सरकाराचे वारंवार नदरेक हाडची पडटा. आतां सांकवाळे पंचायतीचो इशू आसा. आमी गेले ते आतां 5 वर्सां जालीं, तेज्या पयलीं करतात, पूण गेले ते 5 वर्सां टायमार हाकून आतां करप्शनाच्यो वेगवेगळे कंप्लेन विथ एविडन्स सरकाराची नदरेक हाडलेले आसा. सरकाराची म्हणल्यार ऑथॉरिटीची नदरेक हाडलेले आसा. पूण खंयचीच ऑथॉरिटी आयज तेजेर एक्शन जायना. आनी आमी हाडले तें हाडलेलें आसा. तितूंत जे ऑडीट आसा पळय न्हू, ऑडिटर जे वर्सान वर्स जे ऑडीट करता पळय न्हू, डायरेक्टर ऑफ अकाउंट्स हेवूय नदरेक हाडटात. डायरेक्टर ऑफ अकाउंट्स हेवूय नदरेक हाडटात, बाबा हे पंचायतींनी करप्शन, फ्रॉड, मिस एप्रोप्रिएशन ऑफ फंड जाता म्हणून. आतां हांव एक वाचून दाखयतां, जी 5/7/2024 तो रिपोर्ट आसा सांकवाळे पंचायतीचो. तितूंत तो कितें म्हणटा, डिस्पायट ऑफ रिकॉर्डिंग द ऑब्जर्वेशन ड्युरींग द लास्ट इन्स्पेक्शन रिपोर्ट, compliance with the previous audit observation has been neglected. आता जेन्ना ऑडिटर जेन्ना हे सगळें कितें कंप्लायन्स करपाक लायता, नाल्यार तें ऑब्जर्वेशन ताका कंप्लायन्स करून रिपोर्ट दिवपाक लायता, हें निग्लेक्ट करता म्हणून तुजी ऑडिट गव्हर्मेंटाचो अकाउंट डिपार्टमेंट सांगता, हांव सांगना. आनी हितूंक हे आतां वारंवार सगळे गेले ते 10-15 वर्सांचे ऑडिट रिपोर्टाक सेम रिमार्क येता, जवळ कंप्लीट सेम रिमार्क येता. आनी हे वारंवार इतलें सांगून सुद्दां सरकार जालें जायना. तेन्ना आमी कितें करपाचें? सरकारची टिका करपाची न्हू, अशें दिसता तुमकां? हे सरकारी बाबूचेर तुमी एक्शन घेवपाचें न्हू. आतां हें सगळें घडटा कित्याक लागून जाणा, हे जे तुमचे सरकारी बाबूचेर उलयता हांव. सांकवाळे पंचायतीक बिलिंग क्लार्क आसा, जो सगळें हे फायनान्शियल ट्रान्जॅक्शन ते मॅनेज करता आनी ते सिनियर मोस्ट आसा. आतां हितूंक एक पारा वाचून दाखयता, जे ऑडिटरान रिमार्क मारलेलो आसा तो दाखयता, जो कंप्लायन्स करपाक लागला. डायरेक्टराक सांगलेलें हेजेर एक्शन घे म्हणून. द पोजिशन ऑफ द डिमांड कलेक्शन एंड एरियाज ऑफ द टॅक्सीस फॉर द लास्ट सेवरल 18 years सुमार आहा, कुड नॉट बी डन ड्यू टू द इनकम्प्लीट रजिस्टर फॉर्म नंबर 8. रिजन फॉर द इनकम्प्लीट रजिस्टर कुड नॉट बी नोन. Register is also not completed during the financial year. Hence, the higher authority may take strict action on this matter on concerned dealing hand to complete the same and produce in the next audit report. जावचे पयलीं कर म्हणटा. आनी हें व्हेरी सिरियसली असं म्हणटा तो, कित्याक हें जर जायना जाल्यार पंचायतीचो अकाउंट कंप्लीट जायना म्हणटा ते. हें जायना जाल्यार आनी हें कोण करता? आयज सांकवाळे पंचायतीचे मास्टर मायंड एक बिलिंग क्लार्क आसा पळय न्हू, हें कितें करता? ही ज्यो चोरी चल्लेल्यो आहा पळय न्हू सांकवाळे पंचायतीक, नाल्यार फायनान्शियल फ्रॉड चल्लेले आहा पळय न्हू, हें लिपोवपाक लागून हें इनकम्प्लीट दवरता
आनी ऑडिटरांक डॉक्युमेंट दिना. म्हणजे ऑडिटर जेन्ना हें सगळें जर पळयलें न्हू जाल्यार हे सगळे पंचायतीचे आहा तितले जेली पडटले. आनी तांकां खंय तरी सेफ गार्ड करपाक लागून हे जे क्लार्क आसा पळय न्हू, बिलिंग क्लार्क नाल्यार फायनान्शियल ट्रान्जॅक्शन करता पळय न्हू, हे सगळे लिपयता. आतां हे हर एक ऑडिटराक ऑडिट रिपोर्टाक सांगता की बाबा हें इनकम्प्लीट आसा, हें करूं ना, आनी हेजे वयल्यान पंचायतीचो बॅलन्स आनी एरियस कितें आहा नाल्यार खंयची बिल पेंडींग आहा हें कांयच कळना, कोण पेमेंट करपाचें हें कांयच कळना. आनी हे सगळो मोठो घोटाळो आसा, बारीक ना. आनी ते डिलींग हँड कितें करता जाणा दुसरे वाटेन जे पळय आतां बारीक बारीक कोणाले बर्थ सर्टिफिकेट येता नाल्यार तुगेले डेथ सर्टिफिकेट मागीर तुगे इनकम सर्टिफिकेट अशी वेगवेगळी जी पळय पंचायतींतल्यान सर्विसी लागता पळय न्हू, हे सर्विसीचे खाली 25% लोकांक रसीद दितात. जे पंचायतीक सर्विसीची जो पेमेंट करता पळय न्हू लोक, ते 25% लोकांकूच रसीद दिता. आनी बाकी 75% रसीद दिनासतना ते सगळे आपले बॉल्सांत घालता अशें म्हणून लोक उलयतात. कित्याक रसीद गावन म्हणटा बॉल्सां उडयले कशें जालें न्हू. आनी लोक उलयतात ते उलयतात, ऑडिटरूय सांगता बाबा हेंगेले रसीद टॅली जायना म्हणून, रसीद आनी पंचायती ट्रान्जॅक्शन टॅली जायना म्हणून. म्हणजे हो केदो व्हडलो घोटाळो, दिसाक हजारांनी रुपया बॉल्सां उडोवन आपली माया एकटें केल्या. आनी त्या क्लार्कान कितें केलें जाणा, बिलिंग क्लार्क जो पळय आहा न्हू सिनियर मोस्ट, तेणें आयज आपल्याला करोडांचो एसेट तयार केल्लो आसा. हे पंचायती बसोन लुटून, पंचायतीक लुटून तयार केल्लो आसा. आयज तेगेले थंय वळाक म्हणटा थंय जवळ जवळ 3-4 मजली बिल्डींग बांदल्या, टोटली इलिगल प्लॉट घेतल्यांनी. आनी ती बिल्डींग काडल्या आनी हे वेर्न्या इंडस्ट्रीचे जे वर्कर आहा तांकां भाड्या दिल्या. जवळ जवळ 1.5 ते 2 लाख रुपया रेंट घेता म्हयन्याक. तेगेले कितल्योश्यो प्रायवेटी गाडी आनीक टॅक्सी आनी बसी काडलेली आसा ज्यो भाड्याक चलतात. दुसरी कितले कडेन प्रॉपर्टी घेतलेली, प्लॉट घेतलेले आहा, कितले कडेन सोयऱ्यांच्या नांवार पयशे आसा, कितले कडेन आनी कितें आसा अशें म्हणून लोक उलयता. आनी हेजेर कंप्लेंट सुद्दां जाल्लो आसा पंचायतीक इलिगल बिल्डींग बांदले म्हणून. पूण हे सगळ्यांक मॅनेज करता कित्याक सांकवाळे पंचायतीक रावन ते डायरेक्टर पदान मिनिस्टरा सुद्दां खंय पांय पडटा. म्हणजे आपल्याले एसेट वाडयत आसा आनी पंचायतीक लूट मार चलिल्ली आसा. आतां परचे दिसा तुमच्या फुडें हाडलेलो इश्यू की सेल्फ चॅकाचो पंचायतींतल्यान लाखांनी रुपये काडलेले आसा. आतां सेल्फ चॅक कोण बरयता कोण पयलें, हेच बिलिंग क्लार्क बरयता. आतां ताका बिलिंग क्लार्क बरयता आनी हो एक्टींग सरपंच जावन डॅरिक वालीस आहा पळय न्हू, आनी ऑलिव्ह क्लिंटन वालीस ते मोविन गुदिनचो स्पेशल, आनी डॅरिक म्हणटा तोवूय तेगेलो खंयच्या तरी रिलेटिव्ह जाता. तो मागीर सांगता तुमकां हांव. म्हणजे हांकां फ्रिडम दिल्लें आसा आनी हे सगळे मास्टर मायंड तांकां चोरपाची बुद्धी दिता. तो डिलिंग तो क्लार्क आसा पळय न्हू, बिलिंग करता पळय न्हू फायनान्शियल, तो ताका मास्टर मायंड आहा. तो तांकां आयडिया दिता. आपूण बजेट ऑडिटर येता तेन्ना म्हणटा ते आपूण तांकां मॅनेज करता, सोऱ्याची बॉटली दिवन नाल्यार आनी कितें दिवन चिकन दिवन, आनी मागीर वयता तांकां एनवलपूय घालता. म्हणजे हे सगळे डिलिंग करता. आनी ते दुसरी कितें करता, पंचायतीची मिटिंगेकूय जे 3-4 मेंबर आहा पळय न्हू तांकांय मॅनेज करता. खंयची मिटिंगे येवपाचें, खंयची मिटिंगे ऑब्जेक्शन घालपाचें, हें सगळें तेणें करता. आनी ते मागीर कितें आहा, हे रुलींगवाले आहा पळय न्हू, जे इलिगल कांड करता पळय न्हू, ते मेंबरांक एनवलपाय पावोवपाची हो बिलिंग क्लार्क करता. म्हयन्या तेंची पळय मिटिंगेची कितें एनवलप वयता पळय न्हू, विटामीन एम नाल्यार हाजीचो बुटवो हेंवूय पावोवपाचें काम करता. आतां हेणें इतली पळय माया एकटेन केल्ली आहा पळय न्हू, हेजेर म्हाका दिसता सरकारान विचार करपाची गरज आसा की पंचायतीची तिजोरी लुटून माया केल्ली आसा. डॅरिक वालिसान पंचायतीची तिजोरी लुटून 3-4 गाडी चलयता तो, 1 आनी 2 न्हू, 4 गाडी चलयता आनी प्रायवेटूय गाडी चलयता. तांकां खंयच्यान पुसतलो त्यो गाडयांक, ही पंचायतीच्या लुटीचेर चलिल्ली आसा. आनी तांकां कोणाच्या ऑथॉरिटीचेर तांकां बंधन ना. ते पंचायतींतल्यान सेल्फ चॅक काडटाक पयशे खाता, नाजाल्यार इलिगल बील काडटाक पयशे खाता. आनी तो ऑलिव्ह क्लिंटन वालीस आहा पळय न्हू, तो ग्रामसेवक. म्हाका दिसता मोविन गुदिन ताका स्पेशल ड्युटी धाडलेली आहा की पंचायतीची जो पर्यंत तिजोरी खाली जायना तो पर्यंत आपूण ताका काडिना. आनी तो वयल्यान सांगताय खंय की आपल्याक काडपाची कोणाक गट्स ना. एमएलएन सुद्दां आपल्याक काडचें सांगलेलें तें करपाक कोण शकना. मागीर कलेक्टरान ताका सस्पेंड केलो, 1 म्हयनो ताका बसयलो, परतून हेच पंचायतीक घातलो सांकवाळे. म्हणजे तेगेलो इतलो पावरफूल पावर आसा जाल्यार वाज गॉडफादर कोण. आनी ही लूट मार करता ती हाजीचो बुटू कोणाक वयता, हेजेर सरकारान विचार करचो. आतां ही लूट माराचेर दाखयता. वो आतां 10/7/2025 मिटींग 2 दीस तें आसा. हे जर मिटिंगेक पयलें न्हू जवळ जवळ 50 ते 60 लाखाची बील येयल्लें आसा. एप्रुवलाक 50 ते 60 लाखाची बील घातलें. आनी त्या बिला भितर
आतां हांवें वाचून पळयतरी असो दुबाव येयलो म्हाका की हितूंतल्यान खाली 25% बिलां आसा ती सारकी आसा, जेन्युइन आसा. बाकीची 75% बिलां आसा पळय न्हू, ही सगळीं फेक बिलां, इलिगल बिलां. एका कोणा कडल्यान एप्रुवल ना पयलीं सुद्दां हे बिलांक, आनी हे डायरेक्ट बिल घेतात आनी पयशे पंचायतींतल्यान काडटात. म्हणजे हांकां आवय बापूय कोणूच ना. ते समजतात ती पंचायत डायरेक्ट वालीस तर समजता आपली बापायली पंचायत ती. आपल्या जाय तेजो कायदो करतलो आनी आपल्या जाय तेन्ना आपूण लोकांक परमिशन दितलो, नाजाल्यार पयशे हाजीचो फोटो मेळ्ळे जाल्यार दितलो, नाल्यार दिवपाना. आनी तो जर ऑलिव्ह किंगटन वालीस आहा पळय न्हू, तो म्हणटा आपल्या गॉड फादर आसा सर आपल्याक कोण आलोवपाक शकना. चॅलेंज करता तो लोकांक. आपले जे कितलेय तुमी एलिगेशन घाला, करप्शन प्रूव्ह सुद्दां करा, आपल्याक कोण आडोवपाक शकना अशें म्हणून तो सांगता पंचायतींतल्यान. आतां पळय दाखयता हो जो पळय कोण आतां सलीम जावेद फैजल जावेद बल्लारी म्हणटा पळय न्हू, हो तेंगेलो एजंट. हे मनी लॉन्ड्रिंग म्हणटा पळय न्हू, तें करपाचो एजंट. आनी तो सलीम भगवाले आहा पळय न्हू, हे दोग जाण एजंट पसून दवरल्या तेणी पंचायतीक. हेंच्या कोणाकच एप्रुवल घेतलेलें ना हांकां पेमेंट करपाचो, नाल्यार हे कॉन्ट्रॅक्टर म्हणून रजिस्टर ना, नाजाल्यार हांकां ऑथॉरिटी ना सांकवाळे पंचायतींतल्यान जी एप्रूव्ह जाल्ली आसपा जाय डायरेक्टरा कडल्यान नाल्यार हेंचे कडल्यान कोणा कडल्यान एप्रुवल ना. हे आयज जवळ जवळ मास्टर रोल घालतात आनी करोडांनी रुपी काडटात. आतां मास्टर रोलाचे करोडांनी काडपाचो प्रोविजन आसा जाल्यार मोहीन गुदिन सांगचें. मास्टर रोलाचे म्हाजी नॉलेजी प्रमाणे 5,000 वयर मास्टर रोलाचे पयशे काडपाक येना. जाल्यार गेली ती आतां 3 वर्सां जालीं आतां करोडांनी रुपी काडून पंचायती लुटीत आसा, करोडांनी रुपया. हें जर पळयत न्हू, आनी कोण तरी एकटो गनी बॅग म्हणून म्हयन्या 1,20,000 काय 2,40,000 हें गनी बॅग गार्बेजीक लागून हाडटा म्हणटा. हांगा आख्ख्या सांकवाळे ज्युडिशनाक कोणाकूच एक गार्बेज डिस्पोजल बॅग मेळना, पूण ही बॅगांच्या नांवान बिलां हाडटात आनी पयशे लुटतात. अशी वेगवेगळी ट्रान्जॅक्शन आहा हितून. आनी दुसरी पळोवपाक गेल्यार हे हर एक वर्साक फर्निचर परचेस करता म्हणटा आनी जवळ जवळ 2 लाख भरसाक. हो कोण श्री लक्ष्मी फर्निचर फोंडा हेजे कडल्यान बील हाडटात आनी पयशे भायल्या भायर हाजीचो फोटो बोल्सां उडयतात. पंचायतीक जर एवरी वर्साक जर 2-2 लाखाची फर्निचर लागता, हें पयलीं म्हयन्यान सांगचें. बाबा कोणी घरां हाडटा ती 10-10 वर्सां उरता आनी हांकां एक वर्सान हांगे फर्निचर पिड्यार जाता. दुसरें, आमच्या गोंया भितर आयज इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट हर एक स्ट्रीट लायटी आहा पळय न्हू, ज्यो विलेजींग आसूं नाल्यार खंयच्या वाड्यार आसूं, ते हर एक पोलाचेर लायट घालपाचें काम डिपार्टमेंट करता. जाल्यार सांकवाळे एकूच पंचायत अशी आहा जवळ जवळ वर्सांतल्यान 5-5 लाख रुपया कोणाचेच एप्रुवल नासतना लायट स्ट्रीट लायटीची मटेरियल परचेस करता म्हणटा आनी हे बील घेता कोण तरी डिलरा कडल्यान आनी हे पयशे भायर डायरेक्ट भितर उडयतात. हें हांव सांगना, हे पळय हितून दाखयता. आनी हे ऑडिटरांनी थंय हाडलेलें आसा, नोटिसाक हाडलेल्या डायरेक्टराच्या, पूण डायरेक्टर खंय एक्शन मोडाक दिसना. तेन्ना सरकाराक आमी हें करता तें दिसता, निंदा करता तें दिसता, पूण हें चल्लां तें आमचे टॅक्स पेयराचे पयशे मरे हो. आनी हें पळोवन आमी उगी रावपाक शकता. आमचो टॅक्स पेयराचे हे जे करप्ट बसलेले आपण हे बायजूण मरी. हो गिरी होतो तुगेलो डॅरिक वालीस आनी होतो तो ऑलिव्ह किंगटन, ही बायजूना. ताणें थंय तो पूण तो ऑलिव्हान थंय लॉ बर्ड जाल्लो आसा पंचायती भितर. लॉ बर्ड जावन खंय तो कोण कोणा फारीत आसा, कोण कोणा फारीत म्हणून अशें आयकूं येता. तेजेरूय मातशें तेगेले फॅमिलीन विचार करचो. ताका म्हाका दिसता डायरेक्ट वालिसान आशिर्वाद दिला आपले स्टेपाचेर तूंय चल म्हणून. हें मातशें विचार करचो. आतां दुसरें दाखयता. आतां हितून जें पळय चल्लेलें आहा पळय न्हू करप्शनाचो पळय कसले कसले चोरी वाटे हाडटा पळय न्हू तें दाखयता. हो कोण तरी पियुश पाटील प्रोजेक्ट मॅनेजर आहा इनोवेटिव्हा वेस्ट एड एंड मॅनेजमेंट प्रायवेट लिमिटेड, रिक्वेस्ट फॉर द कंप्लिशन कम एक्सपिरियन्स सर्टिफिकेट. आतां हांगा सांकवाळे पंचायतीक जो TPD आनी 2PD प्लांट घातलेलो आसा, जो गार्बेज वेस्ट ट्रिटमेंट करपाचो, हो घातल्यार जवळ जवळ आतां 5-6 वर्सां जातलीं. आनी 2022 ताका पेमेंट जो प्रोजेक्ट घातलो तेजो पयशे जवळ जवळ 2-3 कोटी दिल्ले आसा. आनी ताका मेंटेनन्साचे चार्जीस जवळ जवळ 2022 ताका मेंटेनन्स चार्जीस वयतात. आतां हेका मेंटेनन्स चार्जीस वयता, पूण हेका आयजच्या तारीखेर सुद्दां जे ऑथॉरिटी आसा नाल्यार जे पब्लीक जे एक्झिक्युटीव जे हे आसा कोण पळय इंजिनियर आसा पळय न्हू, जेका तेजे कडल्यान कंप्लिशन मेळपाक जाय ती आजून सुद्दां मेळिल्ली ना. कंप्लिशन मेळिल्लें ना, पूण आयज तो पयशे पंचायतींतल्यान सगळे घेतले आनी ताका मेंटेनन्स कॉन्ट्रॅक्टातले जवळ जवळ 2.5 ते 5 लाख रुपया म्हयन्याक घेता आनी आतां तो कंप्लिशन मागता. मागीर हें चल्लां तें कितें चल्लां आनी हें उलयल्यार आमी वायट. पंचायती कडल्यान तो कंप्लिशन मागता. आतां हितून त्या प्लांटांतल्यान गॅस जनरेटर जावपाचें आसलें आनी गॅसींतल्यान पावर जनरेट जावपाचो आसलो.
आतां हितूंक जे सेंट्रल ऑडिट जाता सांकवाळे पंचायतीक 2024 14/5/2024 जाल्या, हितूंक हेणें क्लियर तेगेले आख्खीच हिस्ट्री बरयलेली आसा. हेणें कशा प्रमाणान फ्रॉड केला, कशा प्रमाणान तो पयशे पंचायतींतल्यान लुट्ट पळय न्हू, हें सगळें हितून बरयलेलें आसा. हे ऑडिटा रिपोर्टाक तेंचो जो इन्स्पेक्शन रिपोर्ट आसा पळय तितून सगळें बरयलेलें आसा. बाबा हे सगळी पंचायतीची गोलमाल जालेल्या म्हणून, पंचायती तितून हे गोलमाल करता म्हणून ताका 1 कोटी जो 1,68 लाख रुपये पावोन सुद्दां तो प्लांट कांयच ऑपरेशन जाता तो दिसना म्हणटा ते. तितूंतल्यान ना गॅस प्रोड्यूस जाता, ना तितूंतल्यान लायट प्रोड्यूस जाता म्हणून खंय रिकॉर्ड ना म्हणटा ते. आनी तरी आसतना तेकाच म्हणटा तो कितें गॅस कन्वर्ट करपाचो टेंडर हें कॉन्ट्रॅक्ट दिलो, तेकाच मेंटेनन्स करपाचो. हें टोटल वायलेशन ऑफ द कोडल प्रोसिजर म्हणून हें सांगता, ऑडिटर सांगता. आनी हें सगळें सांगलें आसतना सुद्दां ताका आयचे तारीखेर सुद्दां कंटिन्युअसली ताका मेंटेनन्साचे पयशे वयता. आनी ताका जो TPD आनी 2PD करून 5 TPD जो 5 टन दिसा जो गार्बेज ट्रिटमेंट करपा जाय त्या प्लांटाक, तो तितलोय गार्बेज आयज सालिगांव धाडटात. आनी हांगसरल्यान हेजे ब्लँक हेड हे पयशे पंचायतीच्या तिजोरींतल्यान काडटात आनी वांटून घेतात. हे रुलींग आसा ते. आनी तेजो गिरीश पिल्ले कडेन रिमोट आसा. आतां इतलें सगळें हें दाखोवन सुद्दां जर एक्शन जायना जाल्यार हेका आमी गुन्हेगारी काय आमी जबाबदार. हें आमचें काम आसा. सरकाराक दाखयता का आमी वयल्यान सरकाराक अलर्ट करता, बाबा कशे प्रमाणान फ्रॉड जाल्ला, कशे प्रमाणान पयशे पंचायतींतल्यान लुट्टा हें दाखयतात. आनी हें दाखोवन सुद्दां की आमकां मागीर हॅरेसमेंट करतात. हें दाखयताले हॅरेसमेंट दाखयताले हेजे केसी म्हणजे सरकार हेजेर करता तर कितें, हेंचेर हे करप्शन करता तेंचेर कितें करता कितें. आयज जो पंचायतीचो बिलिंग क्लार्क आसा पळय न्हू, तेणें करोडाची माय केल्ली आसा. तेजेर तुमी केन्ना इन्क्वायरी केल्या? तो पंचायतीक हें पळय ऑडिटर रिमार्क मारता तें काम कोणाचें? तेणें काम करपाचें. नेक्स्ट ऑडिट येवचे पयलीं तें रेडी करपा. आयज 20-20 वर्सांची ऑडिट पेरा तशें पेंडींग आहा. ते कंप्लायन्स कोणी घेवपा जाय, फॉलोअप कोणी करपा जाय. हे क्लिंटन वालिसान, ऑलिव्ह क्लिंटन वालिसान आनी तुगेले डिलिंग क्लार्क जो बिलिंग आसा तेणें करपा जाय. तें करपाक तांकां टायम ना. पंचायतीची लुटपाची चल्लेली आसा. लुटपाची कशी ती आयडिया तेंचे कडेन आसा. आनी एक आट्टी काडटा लुटपाची. ह्या प्रमाणात जर हें करप्शन करता तें उक्ती केलें जाल्यार आमी दोशी आमी तुमकां दाखोवन दिवपाचें काम करता. तुमी वयल्यान आमकां बरें म्हणपाचें की आपले नदरे काडले आमी एक्शन घेता म्हणून. पूण आयज तुमचे कडेन एक्शन घेता ते दिसना तेन्ना. आनी हितूंक दुसरी गिरीश पिल्लेक सांगपाक सोदता, तुजे कडेन आयज पंचायती कडेन रिमोट कंट्रोल आसा. अरे तूं जर हितून कित्याक ना न्हू, हें बंद कर मरे चल्लां तें. ही अशी करोडाची बील घालून जे पळय खाता पळय न्हू ती बंद कर मरे. तुका जर हितून कसलो संबंद ना बंद कर मरे. हेका कित्याक एक्टींग करून दवरलें सांकवाळे पंचायती सरपंच ना रे? डायरेक्ट वालिसाक एक्टींग सो कित्याक केलें रे? एक्टींग म्हळ्यार कितें डेफिनेशन तें पयलीं तुमकां खबर आहा रे? पंचायतीक एक्टींग म्हणून खंय ना. एक तर सरपंच आसा नाल्यार दुसरो डॉक्टर आसता. आयज ही रिजर्व जी पंचायत आसा सांकवाळे बायलांक आसा आनी तेंचे बायलांचे तुमी हक्क काडून घेता मरे. तेंचे जे पावर आहा ते काडून घेता मरे तुमी. आनी तुमी लोकांक भायर दाखयता आपण बरें म्हणून एक्टींग जावन कित्याक चलयता रे? सांकवाळे पंचायती सरपंच आहा तेजी पावर कित्याक काडटा रे तुमी? आनी हें फ्रॉड करपाक, तुमची तिजोरी भरपाक, तुमची गाडी चलोवपाक, तुमच्या गाडयांचेर येतलो आपूण हें जर बंद करिना तुमी आनी तुमी लोकांक जर हॅरेस करपाचें बंद जायना न्हू, फुडलें तुमकां हें माल पडटलें. गिरीश पिल्लेकी सांगता, डायरेक्ट वालिसाकी सांगता. आनी ते जे बिलिंग क्लार्क आहा पळय न्हू तेकाय सांगता, तुगेले एसेट जे पळय खंय आहा न्हू सगळे आमचे कडेन कुंडली गावलेली आहा तुमची, भायर तुमगेले DNA गावलेली आसा. ती एक्सपोज केली जाल्यार मागीर आमचो मात गुन्यांव करना. आनी सरकाराक सांगता हेंचेर जाता तितली बेगीन एक्शन घेवची. हेंचेर FIR रजिस्टर करचो. आयज पुलीस सुद्दां FIR रजिस्टर करना मरे. हेंची जर तुमकां हे मिटिंगेक कितें चल्लो पळय न्हू तें जर तुमकां CMाक आनी मोहीन गुदिनूक जर खरेंच जाय न्हू, ACB क्रायम ACB जो एंटी करप्शन ब्रांच आहा पळय न्हू तेंचे कडेन तेंगेलो स्टेटमेंट घेवचो. तेणी तेंचेर एक कंप्लेंट जाल्लो, तितूंत तेणी क्लियर कट बरोवन दिल्लें आसा की आमी हें कांय केलें ना. हे एक्टींग सरपंच डायरेक्ट वालिसान आनी हो ग्रामसेवकान केल्लें म्हणून. कोणाक लुटपाचें काम केलें तें तेणी केल्लें आसा म्हणून. कोणा कडेन डिमांड करपाचें काम तेणी केल्लें आसा आनी आमकां हितून कसलो संबंद ना म्हणून बरोवन दिल्लें आसा. स्टेटमेंट ऑन रिकॉर्ड आहा तो घेवचो आनी पळोवचो आनी मागीर सांगचें आमी रॉंग उलयता म्हणून. सांगपाक जाय तें आसा पूण इतलें सांगता, हेजे फुडें आनी सांगतलो. देव बरें करूं. Please like, share, subscribe to Alert Goers.